बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सौम्याच्या भडव्यान मरी एकीस बिहाडली Niti आणि ती pavitrat पवित्र Maria आत्म्यावर Pesale, बेस्तली. नमान मरी एक कुरखेन मरले समर्य सुवासा. स्त्रियामी तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Bhagavante Maria देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सौम्याचे साखर. तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थिंग जावं. नमान मरी एक कुरपेन मरले समर्य सुवासा. स्त्रियामी तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Bhagavante Maria देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जेलो. नमान मरिये कृपेन भरले समज सुवासा. स्त्रियामी तर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. Bhagavante Maria देवाचे माये आम्हा देवाचे पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या आमच्या मरणाच्या मरणाच्या वेळार वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हापासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या ख्रिस्ताच्या बसवण्या बसवण्याक आमी कामी पावस फावस आमच्या आमच्या खातीर. खातीर. माग्या येसुम्या मागे बडव्यान येसुम्या बरी बडव्यान करबार बरी करपार दिल्यावरवी दिल्लेवरवी तुझ्या तुझ्या पुतान पुतान क्रिस्तान क्रिस्तान मनुष्यपण मनुष्यपण घेतले आम्ही घेतले जाणा आम्ही जाल्या जाणत जाल्या त्याच्या कष्ट आणि त्याच्या कष्ट कुसावरी आणि जीवनपणाच्या कसावरी आनंदाक जीवनपणाच्या आम्ही आनंदान पावशे. पावसे तुझी कृपा कृपा आमच्या आमच्या अंतःकरणाने वत अंतस्करणाने म्हणून आम्ही वत मागता. म्हणून मागता. त्याच ख्रिस्त त्याच आमच्या ख्रिस्त सौम्यावरी आमच्या फात आमेन. सुम्यावरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसा जसा आधी आधी तसा तसा आता होता आणि आणि सदा सदा सर्वदा सर्वदा आमेन. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसा आधी जसा आधी तसा तसा आता होता आणि आणि सदा सदा सर्वदा सर्वदा आमेन. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसा आधी जसा आधी तसा तसा आता आणि होता आणि सदा सदा सर्वदा सर्वदा आमेन. आमेन. देवा गेल्या देवा बडव्या गेल्या मुजा बड्या राखण्या मुजा राखण्या सगळ्यांच्या सगळ्यांच्या दयेन सगळ्यांच्या मका दयेन दिला. मका दिला. तुझ्या तुझ्या ताब्यान ताब्यात तुझ्या मुझे बेन मोठी मुझे वडाय मोठी वाका वडाय राख मका राख सांभाळ आणि सांभाळ सलयारोय. सलरी सलोय. आमेन. आमेन. ससनासो विषय शेवटी उदितांका तंका येसुम्या येसुम्या आणि आणि निरंतर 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 प्रकाशाची प्रकाशाचे प्रकाशाचे फकती प्रपंच प्रपंच समाधानाचे समाधानाचे आत्म्या विषय विषय समाधानाचे करीत केंद्रित आमेन. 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 आमचे बाप्पा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जाव. तुझे राज आमका येव. तुझी कुशी जशी सरकार जाता तशीच या संसारान जाव. आमचा दिसपडता आमचा ग्रास आज दिसपट्टो आमकां ग्रास दिये आज नेहमी आमकां दी आमची नेहमी आमची सुटलेल्या सुटलेल्या बक्षिता बक्षिता तशी आमची तशी बात आमची काम बाका बगस आणि बोगस आमकां आणि तळलेन आमकां पडोंक ताळेन दिनाका. पडोवंक दिनाका पळोवन वाईटांतल्यान वाईटांतले आमकां आमकां निवार. निवार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समज स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती भगवंती मरिये मरिये देवाची देवाचे माये माय आम्हा आम्हा पापियां पापियां खातीर खातीर विनंती विनंती कर कर आता आता आणि आणि आमच्या आमच्या मरणाच्या मरणाच्या काळार वेळार आमेन. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समज स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवान मरिये भगवंती देवाची मरिये माये आम्हा देवाचे माय पापियां आम्हा खातीर पापियां विनंती खातीर कर विनंती आता कर आणि आता आणि आमच्या आमच्या मरणाच्या मरणाच्या वेळार काळार आमेन. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समज स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाची भगवंती माये मरिये आम्हा देवाचे माय पापियां आम्हा खातीर पापियां विनंती खातीर कर विनंती कर आता आणि आता आणि आमच्या आमच्या मरणाच्या मरणाच्या वेळार काळार आमेन. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसा आधी जसा आधी तसा आता तसा आणि होता आणि सदा सदा सर्वदा सर्वदा आमेन. आमेन. सगळ्या मी दिंबी पडया आणि सक्रामेंतान आमच्या मध्ये येऊनच्या जेजूक आम्ही स्वागत करूया. हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, hallelujah, Jesus, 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 hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, Jesus, hallelujah, Jesus, Jesus, hallelujah, Jesus, Jesus. hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, hallelujah, आराधन hallelujah, तुका hallelujah, जेजू. महिमा Hallelujah. तुका जेजू. स्तुती तुका जेजू. पदवी तुका जेजू. वंदन तुका जेजू. आराधन तुका. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Come and worship royal priesthood. Come and praise him. Holy nations, worship Jesus, our Redeemer.
He is precious, King of glory. Come and worship royal priesthood. Royal priesthood, come and praise him. Come and praise him. Holy nations, holy nations, worship Jesus. Worship Jesus, our Redeemer. Our Redeemer, he is precious. He is precious, King of glory. King of glory. परत एक पटी वडला तलान गाऊया. Come and worship royal priesthood. Royal priesthood, come and praise him. Come and praise him. Holy nations, holy nations, worship Jesus. Worship Jesus, our Redeemer. Our Redeemer, he is precious. He is precious, King of glory. King of glory. Sacramentat असल्या जेजूचेरच आमची नदर कंसोया. Sacramentat असल्या जेजू कुस आम्ही पळवून तोबया. Isaiah chapter 53, 4, 5 आणि 6. इसाया प्रवक्त्याचे पुस्तक 53 अध्याय 5, 4, 5 आणि 6. करेस आमचे कस ताणे बघले, आमच्या दुखीचो भार ताणे घेतलो. ख्यास्त बघून असलो, देवान मार दिवंक सतयलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतलो. पूण आमच्या अपराधाक लागून तो ताका विधलो, आमच्या पथकांक लागून तो चिडलो. ताचेर पडले ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. ताच्या घया वरवीं आमी बरी जाल्या. ताच्या घया वरवीं आमी बरी जाल्या. Isaiah 53, 5. By his wounds you have been healed. By his stripes you are redeemed. You are healed. आज जावन तुका सुटका मेळ्ळ्या जेजूच्या नांवान. त्या क्रुसार मेल्ल्या जेजूच्या नांवान सुटका मेळ्ळा. आमचे दय जे कितें आमच्या पवित्रपणाक आमी सोम्यातय आमी देवाच्या मोगांत वांटली जावं, आमी देवाच्या राजांत वांटली जावं, जे कितें उणें जाला ते सगळे जेजूच्या खुर्साच्या कष्टाच्या मरणाच्या पुण्यान आमकां लाभला. जेजूचे पाशाव, जेजूचे कुर्साचे मरण, जेजूचे अमोलेक रगत ते हरिये कवर केला. आमच्या जिवितान जे खंयच्या जाग्यार उणेपण आसा तो जागो जेजून त्या कल्वार दोंगरार खुर्सारस आपणाक भेटोवच्या मुखांतर ते पूर्ण केला. कसले सन्निवेश आसूं दी, जावं पुरो कुटुंबाचे समस्ये, जावं पुरो कामाचे समस्ये, जावं पुरो विजाचे समस्ये,
जावंक पुरो पिडाय शिडा आमकां सतायत आसा जावंक पुरो. आज त्या हर एका पासून जेजून मोल दिला. जेजून मोल दिला. जेजून ते मोल दिवन आमकां विकते घेतला. आज आम्ही आमची आस्त नाही म्हणता देवाचे उतर. आमची आस्त नाही. आम्ही ताची भुरगी. ताणे आमकां मोलात घेतला. आपलेंच रगत दिवन आमकां ताणे मोलात घेतला. आज आमचे खातीर रगत वारयल्लो तो जेजू ह्या भोपवित्र सक्रामेंतांत आसा. तो तुझ्या जिवितांत जे कितें अपूर्ण आसा, जे कितें पेंडिंग आसा, जे कितें उणें आसा तें भरती कर दिता. आज हांव एका व्यक्ती लागीं उलयतना तो म्हजे कडेन विचारपाक लागलो, ही गाडी काडून कितले दीस जाले? हांव म्हणलें 2 हप्ते जाले. वा, 2 हप्त्यांनी जर तू 6 महिने जाले ह्या कॅनडाक येवन तितल्या बेगी तुजे स्कोर बारी बरे आसूंक पुरो. तुजे स्कोर बारी बरे आसूंक पुरो. जशें इंडियान सिबिल स्कोर म्हणटात, हांगासर क्रेडिट स्कोर आसा. हांवें म्हणलें ना, म्हजे स्कोर बरे नात. म्हजे स्कोराक जितले उणेपण आसा ते सगळे जेजून भरती कर दिला. जेजून भरती कर दिला. त्या देखून म्हाका नवी गाडी काडूंक जाल्या. म्हजे थंय कितेंच ना. म्हजे कडेन कितेंच क्रेडिट स्कोर ना. आज आमचे थंय आमच्या जिवितांत देवाच्या मोगांत बरोवंक जे कितें उणेपण आसा ते आमचे खातीर जेजून त्या कुर्सार पेटयलें. त्या जेजूचेर आमची नदर घालया. कितलो बरो आमचो जेजू. साम 138:8 ताणे आमचे खातीर सगळे तयार करून दवरला. सगळे तयार करून दवरला. आज आमी भियोंची गरज ना. भियोंची गरज ना. आमचे दोन्ही हात वयर उबारया. दोन्ही हात आमचे वयर उबारया. दोन्ही हात वयर उबारून आमचे जीव समर्पण दिया. आयजाया 54:4 भिये नका. तुलजेक संपटचे नाही. अधीर जाय नका. कित्याक तू अपमान बघचे नाही. आज अधीर जावची गरज ना. कोण आमकां सकयल घालता, कोण आमचे नाव पाड करता, भियोची गरज ना. त्या सक्रामेंतांत असल्या जेजूचेर आमची नदर कसोवया. ताकाच पडोन आमचे दोन्ही हात वयर उबारून आमचे जिवीत समर्पण दिवन परत एक फावटी गावया. कम अँड वर्शिप रॉयल प्रिस्टहूड घट्ट तळान गावया. Come and worship royal priesthood. Come and praise Him. Holy nations, holy nations, worship Jesus. Worship Jesus, our Redeemer, our Redeemer. He is precious. He is precious. King of glory. King of glory. जाता जाल्यार आमचे माईक अनम्यूट करून गावया. त्या सोम्याच्या महिमे खातीर आमी व्हडल्या तळ्यान गावंक जाय. व्हडल्या तळ्यान आमी स्तुती करूंक जाय. आमी व्हडल्या तळ्यान स्तुती करतना कितें जाता? कालच्या दिसा
या सकाळच्या मॉर्निंग मग्नाच्या वेळार आमच्या या मग्नाचे लिडर हरएका दिसा ती गाडयेर आसा या मग्ने आयकॉन असले लास्ट 3 दीस जावन तिचो ताळो एकदम बंद जाल्लो फुल सायलेंट कांय उलोवंक जायनातले आणि कालच्या दिसा या मग्नाच्या वेळार सांगताना व्हडल्या तळ्यान स्तुती करया म्हणटना तिका कितें अनुभव जालो स्तुती करया म्हणून जालें तिणे घट्ट तळ्यान स्तुती करूंक सुरू केलें जावना ताळो येवना पूण तिने रावना ती थांबवना तिने कंटिन्यू स्तुती करूंक सुरू केलें आणि स्तुती करता करता तिचो ताळो उक्त जालो सुमार 70% कंप्लीटली 70% म्हणजे तिचो ताळो बरो जाला देखून ती देवाक अर्घ देता आज आमचो स्वामी आम्ही स्तुती करतना आमच्या सुतेने निवास करतो तो देव आमच्या सुतेने निवास करतो ते देव देवाचे उतर म्हणता सिराक 43 वर्स 28 29 30 ताची स्तुती करूंक पुरतेन बोल आमकां खंय मेळत कित्याक तो महान आपल्या सगळ्या कृत्या प्रास व्हरतो सर्वेस्पर भयंकर तो खरोच भोव व्हरतो आणि विस्मित ताची पृथ्वी सर्वेस्पर तुम्ही करता ते सुते प्रास व्हरतो उडास दवर्या आम्ही कितल्या घट्ट तळ्यान स्तुती करायला आम्ही कशे स्तुती केल्या रे त्या सगळ्या स्तुतेच्या की तो वर्तो जावन आसा ताका आनीकी चड मान फावो जायचे कित्याक ह्या संवसारान कोणेय आमचे खातीर रगत वारयले ना ह्या संवसारान कोणेय आमचे खातीर आपलो जीव दिलो ना त्याचे सून दिला देवाचे उतर म्हणता तरी ताची महिमा गावंक तुमचे ताळे उबारा ताची स्तुती करतना सगळी तुमची सकत वापरा थकनाकात कित्याक तुम्ही शेवटाक पावचे ना त्या भयणीन तिचो ताळो दुख आसलो तिने चिंतेत आसले ना म्हाका जायना म्हजो ताळो दुखता म्हाका ताळो ना ती वगो रावना ती थकवना तिका शेवटाक पावूंक आसले तिने ताळो तोंड उक्ते स्तुती करूंक सुरू करतना त्या सुतेता जेजूची कृपा वाडून आयली जेजूचे सकत अनुभव जालो तिका तिचे तोंड उक्ते जाले तिचो ताळो उक्त जालो या सक्रामेदांत आसल्या जेजूक आराधन आम्ही करतना आमची बंद जाल्ली दारां उक्ती जातात आमची बंद जाल्ले जिविताचे सगळे दारां उक्ती जातात आमच्या जिवितात असल्या एक अडकळ्यो अडचण्यो तुटून पडतात त्या जेजूच्या त्या कृपेन त्या जेजूच्या नावान त्या देखून आम्ही गायतना स्तुती करतना घट्ट तळ्यान करूंक जाय म्हाका उडास आसा सुमार 2007-2008 सांताक्रूज वाकोला इगर्जेन थंयसर फादर डॉल्फी सरावाची रिट्रीट आसली ब्रदर संतोष थंयसर कीबोर्ड प्ले करत ब्रदर संतोष आणि जिल्सन थंयसर कीबोर्ड प्ले करत आसले थंयसर एक भयण आयिल्ली तिचे कितें पडो न्हू तिचे दोनी बावळे वयर उखलूंक जायनातले ती सर्जरी कितें जाल्ली वयर उखलूंक जायनातले थंयसर स्तुती आराधन चलतना तिकाय बगलें म्हाकाय स्तुती करूंक जाय म्हाकाय हात वयर उबारूंक जाय जेन्ना तिने चिंतूंकच ना ती स्तुती करता तिचे हात कशे वयर गेल्यात म्हणून आणि तिका कंप्लीटली त्या बावळ्याच्या दुखीतान शोल्डर पेन येतान कंप्लीट रिलीज जाला त्या देखून आम्ही स्तुती करतना घट्ट तळ्यान स्तुती करूंक जाय घट्ट तळ्यान त्या देखून आमचे माईक अनम्यूट कर परत एक फावटी आम्ही गावया कम अँड वर्शिप रॉयल प्रीस्टहुड कम अँड प्रेज हिम होली नेशन्स माईक अनम्यूट कर घट्ट तळ्यान गावया कम अँड वर्शिप
sheep, royal priesthood. Royal priesthood, come and praise him. Come and praise him. Holy nations, holy nations, worship Jesus. Worship Jesus, our Redeemer. Our Redeemer, he is precious. He is precious. King of glory. King of glory. म्हटलं तर येऊन आराधसिया. येऊन आराधसिया. श्रेष्ठ याजकात. श्रेष्ठ याजकात. ओबळसिया. ताचा नवा. ताचा नवा. आराधसिया. आराधसिया. Jesus Somya. Jesus Somya. Mola dikto. Mola dikto. Ai mahime so. Rai mahime so. Udani hater bar. Hallelujah. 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 कोणाकी राईट पायाच्या मुळांत वैरसर दुःख असले जेजून याकडे स्पर्श करून सुटकाला बैल्या जेजूची गुण कधी सकडे वळणे जा पाठ दुःख असल्यान जेजू याकडे स्पर्श करते असा गट तळांचं ते कर गावे हालेलुया. Jesus, म्हटलं त्याला मुला मर्या Jesus. हाताची जेजू आपण जा दोन्ही आतून समर्पण दिन गाऊया. तुझ्या घरा येते असा तुझ्या जाग्याचे समस्या समर्पण देऊन गा. कोणे तुका मोस केला जाकरो आज तुका उलं करता बक्षे तुझ्या जीवित अडचण रावले ब्लॉक झाले सगळे बेसावा आज उक्ते करता म्हणता बक्षून माग. पेंटाची दूध जेजू समर्पण देऊन माग. जेजू परत एक पटे जेजू वटल्या तळ्यात गाव्या. पण तुम्ही युट्यूबर असाल
जेजू कोडला तलान उलो मारा जांबर आमका ताळो ऐकना तो रसनार तुका पळवनसा तुझो रसनार दुःख या घडीया तू करशेता सैतानान तुझ्या जीवितान घाल्ले सगळं सांडले तो करशेता तुवे स्तुती करताना तुवे आपयतना जेजू तुझ्या लागी आसा कडे ताजी सखत वळते आसा जेजू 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 आपया जेजू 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 जेजूच्या नावाचे सकत वळण येऊ दे या वेळात जेजूच्या नावाचे सकत वळण येऊ दे या वेळात जेजू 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 या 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 जेजू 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 फायनान्शियल प्रॉब्लेम जेजू समर्पण दे जेजू तुझ्या फायनान्शियल प्रॉब्लेम आता सुटका देऊ शकता जेजू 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 आपय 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 जेजू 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 उलमार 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 जेजू उलमार जेजू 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 या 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 जेजू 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 लेफ्ट पायाच्या सकाळी मुळात दुःख असले जेजू याकडे स्पर्श करण्याचा हालेलुया हालेलुया जेजू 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 आपे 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 जेजू कपे जेजू खपे जेजू तुझ्या पटल्यार सगळ्या सोम्या जेजू सोम्या जेजू मगळा जेजू मगळा जेजू सक्रमेंतांतच्या मुझ्या जेजू सक्रमेंतांतच्या मुझ्या जेजू सक्रमेंतांतच्या मुझ्या रसनारा सक्रमेंतांतच्या मुझ्या रसनारा हांव तुजो मोग करता हांव तुजो मोग करता सक्रमेंतांत असल्या मुझ्या जेजू सक्रमेंतांत असल्या मुझ्या जेजू हांव तुजो मोग करता हांव तुजो मोग करता सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुजो मोग करता सगळ्या म्हज्या काळजांत हांव तुजो मोग करता सगळ्या म्हज्या जिवितान हांव तुजो मोग करता सगळ्या म्हज्या जिवितांत हांव तुजो मोग करता सगळ्या म्हज्या समस्या सवे हांव तुजो मोग करता सगळ्या म्हज्या समस्या सवे हांव तुजो मोग करता सगळ्या म्हज्या पिडे सवे हांव तुजो मोग करता सगळ्या म्हज्या पिडा सवे हांव तुजो मोग करता जेजू जेजू सोम्या सोम्या म्हाका सर्वस्व तूं जावन आसा जेजू म्हाका सर्वस्व तूं जावन आसा जेजू तुका सोडल्यार तुका सोडल्यार ना सोम्या जेजू म्हाका कोणूच ना सोम्या जेजू तूंच म्हजो आसरो तूंच म्हजो आसरो तूंच म्हजो आधार जेजू तूंच म्हजो आदार जेजू हांव पाती येता जेजू हांव पावता जेजू तूं एकलोच तूं एकलोच म्हाका सुटका दितलो सुटका दितलो जेजू जेजू ये म्हज्या जिवितांत ये म्हज्या जिवितांत ये म्हज्या कुटुंबांत ये म्हज्या कुटुंबांत ये म्हज्या समस्यांनी ये म्हज्या समस्यांनी जेजू जेजू हांव तुका पटलून धरूंक आशेता जेजू
Hautuka potlundo lukasheta Gesù. Sacramentata Celia. Sacramentata Celia. Muja Gesù. Moja Gesù. Tu muzo Gesù tu. Tu muzo Gesù tu. Gesù tu muzo. Gesù tu muzo. Ani how tuzo Gesù. Ani hautuzo Gesù. How tuzo Gesù. Hautuzo Gesù. आज मका स्पर्श कर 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 Gesù. आज मका आपोड़ Gesù. आज मका आपोड़ Gesù. आज मुझे कुटुंब आपोड़ Gesù. आज मुझे कुटुंब आपोड़ Gesù. आज मुझे भुरग्यांक आपोड़ Gesù. आज मुझ्या भुरग्यांक आपोड़ Gesù. आज मुझ्या गोवाक आपोड़ Gesù. आज मुझ्या गोवाक आपोड़ Gesù. आज मुझ्या बाईलेक आपोड़ Gesù. Gesù how patieta. Gesù how patieta. Gesù दोन्ही हातांची वैर भारतल्या. जसे मैजे अमेरिकात विरोध ज्यांना इस्रायल परसा दोन्ही हात वैर कर मागणे केले. आमचे दोन्ही हात वैर पार्या चढवे. या बाउलाने दुःखं पुरो ती दुःख जेसूक समर्पण देवे. ती दुःख जेजून सोसल्या त्या कष्टाच्या 0.0001% नाही तिथली दुःख ताणे सोसल्या. ती आम्ही कितले नियाळल्यारी कोणी जाऊन असा त्या जेसूच्या अतांत आजची जीवित देव गडीभर सगळे कोण युट्यूबर आसात कोण तुम्ही झूमर आसात गटतल्यान सगळ्या समस्या सवे समर्पण स्तुती करया. हालेलुया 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 हालेलुया. समस्या असं तुका जेजू तुका याकडे स्पर्श करणं जा. याकडे तुका रिलीज झालं सहगून इला रिलीफ झालं अनुभव तुझा ते असा. हालेलुया हालेलुया गट झाल्या ते करया कंटिन्यू. हालेलुया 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 स्पर्श करता आपडता स्तुती करूया. गट जरा स्तुती करूया. गट जरा स्तुती करूया. माईक अनम्यूट करून स्तुती करूया. हालेलुया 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 हात सकल गल्ला हात वर तो स्तुती करा. हात वर तो स्तुती करा. तुझ्या हातात बोल नसल्यावर जेजू याकडे तुझ्या डोळ्यात जेजू आपटतो याकडे. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Glory to you, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah. एक घड़ी और शांत रहा. तुम्ही कंच्या जाग्यार आसात त्या जाग्यार एक घडी बसया. लेफ्ट शोल्डरान दुख आसा. जेजूक समर्पण दी. जेजूक समर्पण दी. सांग जेजूक, जेजू हांव पात येता. तुझ्या घायावरवी हांव बरो जाला. तुझ्या घायावरवी हांव बरो जाला. नी पेन आसा. तुझे नी पेन जेजूक समर्पण दी. मस्त दुख आसा. सोसूंक जायना. सांग जेजू, तुझ्या घायावरवी हांव बरो जाला. हांव पात येता जेजू. Lord, I believe. I believe. Jesus, I believe. I believe. थोडा वेळ त्या सोम्यान केल्या सर्व उपकारांक आम्ही अर्घा दिया. आमची जबाब जावं दी. अर्घा आणि होगळा तुका सोम्यांची जो भोव मगळा सोम्यांची जो सक्रमेंतांत या तो हजाय आसाय. तो आमकां पळोवन आसाय. तू आमचो मोग करनासाय. जेजू परत यो नवो हप्तो, यो शुक्रार परत तुवें आमकां दिलोय. परत तुज्या हजरपणान तुवें हाडले. सवार बेसवा ह्या हप्त्यान तुवें आमचेर घालें. नवें काम तुवें दिलें. चिंतूनातले सगळे, इमॅजिन करूनातले सगळे तुवें फावो केलाय. सोम्या जेजू, काळजांत धांवन तुका अर्घा दिता जेजू. अर्घा आनी होगळा तुका सोम्या जेजू. सोम्या जेजू, या मागण्या वेळार कितलेशे जाणांक तुवें आपडलाय आनी आपणूच आसाय. हे तुजे प्रॉमिस जेजू. तुजे लागीं आयिल्ले कोणूच खाली हातांनी फाटी वचना. तुजे लागीं कोण सगळीं येतात, कोणूच निराशे जायनात जेजू. जेजू, किरकोळ आमी ना फावो जाल्ली, पातकी, अस्खत सोम्या, जाल्यार तूं आमकां सोलोन व्हरनासाय. आमचो मोग करनासाय. आमच्या दळदेरपणा उपरांत ही कुर्ते वयर कुरपा, बेसावा वयर बेसावा धाडणच आसाय जेजू. या तुज्या मोगा पासत अर्घा दिता जेजू. अर्घा आनी होगळा तुका सोम्या जेजू. सगळे मायकान मेळून एका उतरांनी म्हणी त्या सोम्याक अर्घा दिया. मगळा सोम्या जेजू, आयचो हो नवो दीस तुवें पळोवंक फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घा दिता. तशेंच ह्या नव्या दिसाक पयलें तुज्या सांगाता थोडो वेळ मोलादीक वेळ करसून तुवें फावो केलें. ह्या खातीर हांव तुका अर्घा दिता.
बरें कुटुंबा जिवीत दिसपडतो ग्रास सगळें पिवन तुवें बेसावांनी भरलां ह्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. तशेंच जिवितांत कसले समस्ये कसले कश्ट आनवारां पिडा शिडा आयल्यार धैर्यान सोसूंक आनी ते फुडकर मुखार वचूंक तुवें बळ दिलें. कसले कश्ट आयल्यार त्या वेळार तूं म्हज्या आदाराक पावलाय. ह्या खातीर हांव तुका काळजांत अर्गां दितां. अर्गां आनी होगळाक तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगळाक तुका सोम्या जेजू. मोगळा जेजू म्हाका परगोंत आपणान तुज्या दिसवताचेर आशिर्वाद घालून तुवें देवळ मुसेर म्हाका आनी म्हज्या बैलेक आनी म्हज्या भुरग्यांक तुवें राखोन येयल्ल्या खातीर तुका व्हड अर्गां नकळोवपाक मेळटा जेजू. अर्गां आनी होगळाक तुका सोम्या जेजू. म्हजे रेसिडेन्सी बऱ्या तरान जावन सिविलायट बऱ्या तरान म्हज्या हातान मेळ्ळ्या खातीर अर्गां आनी होगळाक तुका सोम्या जेजू. बरें खाजर जी तुवें आमकां फाव केल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगळाक तुका सोम्या जेजू. मोगळा सोम्या जेजू हांव तुका अर्गां दिता आयचो दीस दिल्ल्या खातीर आनी आमच्या सांगाता सदांच रावन आमची जतन केल्ल्या खातीर. तशेंच अर्गां दिता आमकां बरें कुटुंब बरें काम बरी भलायकी आनी मेठांनी आमकां राखून व्हेल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगळाक तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगळाक तुका सोम्या जेजू. मोगळा जेजू हांव तुका अर्गां दितां ह्या घडये ह्या ग्रुपांत मागिल्ले सर तुवें म्हाका फावो केल्ल्या खातीर. प्रत्येक जावन म्हज्या दोगांय भुरग्यांक नवें काम फावो केल्ल्या खातीर ह्या गांवांत. अर्गां आनी होगळाक तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगळाक तुका सोम्या जेजू. गळा जेजू आयचो दीस आमकां तुवें फावो केल्ल्या बरे भलायके बरे करून हे मागण्यांत आमकां मागण्यांत आयकूंक अर्गां आनी होगळाक सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगळाक तुका सोम्या जेजू. सोम्या जेजू तुवें आमकां स्क्रिप्चर कान घेवन तयार म्हणून शिकयल्ल्याक तुका अर्गां आमी दिता जेजू. अर्गां आनी होगळाक तुका सोम्या जेजू. आमच्या कुटुंबाक बरी भलायकी दिवन मायंक बरी भलायकी दिवन फकत तिचे खोरस कित्याक तिच्या सुख्या खातीर घेता तें तिका बरें करून हांवें पळोवंक सोम्या जेजू तुजी जानवाई दी म्हणून मागता. अर्गां आनी होगळाक तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगळाक तुका सोम्या जेजू. मोगळा सोम्या जेजू हांव तुका अर्गां दितां. म्हजी लीव 2 हप्त्याची लीव आसली ती एक हप्तो फाटीं घालूंक आसली ती म्हाका बदलून तुवें फोन केल्या ह्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या चेडवाचें वॉच भायर पडलें तें मेळचें खूब नासलें जाल्यार हांवें जस्ट तुवें सांगिल्ल्या प्रमाणे मागा आनी तुमी घेतल्यार सदां आनी तुमकां मेळटलें बडें आनी तुमकां उपकार जातलें म्हणून सांगिल्लें. तशें जस्ट एक विचारलें म्हाका काल हाडून एका भयणीन वॉच फाटीं हाडून दिलें ह्या खातीर हांव तुका काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच आनीक साबार उपकार कसले समस्या आयल्यार कितले कश्ट आयल्यार कितें कितले क्षण तुवें म्हाका तुजो आदार दिलाय म्हज्या जिवितांत आसारें केलाय ह्या खातीर तुका हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. सोम्या अर्गां आनी होगळाक तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगळाक तुका सोम्या जेजू. वेळ पाड करनाकात. सक्रामेंतांत जेजू आमकां पळोवन आसा आमकां राखोवन आसा. हर एकल्यांक जेजून बेसावांक गेल्यान आमच्या जिवितांत बरेपण जेजून दिवना गी. हर एक दिला जेजून नेगी.
सांगल्यार वडना कोणी अर्कां दिल्यार वडना तुम्ही तुमच्या जिवितांत जाल्ल्या उपकारांक जम्याक अर्कां दिया माईक अनम्यूट कर अर्कां दिया जायते अवघड आमच्या जिवितांत घडले रे जायते कश्ट आमच्या जिवितांत आयले रे आमच्या भोंवतणी उजाचो पागो जावन तूं आमकां राखून येयल्या खातीर तुका वडार अर्गानी होगळा तुका सोम्या जेजू कालच्या दिसा हांव पडलेली जाल्यार देवान म्हाका कांयच बऱ्या म्हाका हात धरून उठयले अर्गानी होगळा तुका सोम्या जेजू अर्गानी होगळा तुका सोम्या जेजू माझे 5 दिवसांची नाईट ड्युटी तेंच इव्हिनिंगाच्यानी हँडेड ओव्हर करताना पेशंट इतले इरिटेटिव्ह असतात कितले सतयतात जाल्यार तेंच म्हाका नाईटाक गेल्या दळा तेच पेशंट कसलेय किरकिर नासतना म्हाका शांती समाधानान नाईट करूंक तांणी तुवें फावो केल्याय जेजू आनी सक्कड पेशंट सांगतात तूं बरें म्हणून हे म्हजे तावन न्ही हें देवा तावन आयिल्लें ह्या खातीर हांव तुका काळजान तावन अर्गां दिता सोम्या अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गां होगळा तुका सोम्या जेजू सगळ्या आमी दिंबे मडया आमचे हर एक गरजो त्या सोम्या मुखार उबारया आनी कितले जाणां मागून आसात ह्या युट्यूबाचेर कितले जाणां मागून आसात कितले जाणांनी काल म्हाका कॉल करून ताची पेटिशनां सांगल्यान कितले जाणां आमच्या व्हॉट्सअपार पेटिशनां गेल्यान युट्यूबाचेर गेल्यान हर एकल्याक सोम्या शेतांत उबारया सुझन रॉड्रिगस लेनी वेगस लाविटा जविटा जुलियन मस्करेनस सिरिल फर्नांडिस निशा रीटा तुझं गो संतोष अगुशी सरान समर्पण देऊया योवानी लीना जेकब सिल्विया असेंसा डयास लिजी डिसोजा लेतिशा डिसोजा Fiona Alfonso, Rima Reshma, Nima D'Souza, Kevin, Lily Furtado, Rocky, Lisa, Juliana, Rachel, Cynthia, Godwin, Suresh, Good Vibes, Bernard, Emerciana Di Costa, Irene Marta, Joy, Sharita D'Souza, Arun, Lina Jacob, Michael, Fenita NC Crasta, Melcy Rodriguez, Paul, Vilma, Mary D'Souza, Sylvia, Sansia, Aaron, Austin, Rinna, Algar, Gilbert, Yvette, Geeta, Aaron, Jitesh, Ivan, Janicia, Giselle, Cinderella, James, Jesse, Juliet, Stephanie, Jason, Stephen, Lina D'Souza, Lina, Melvin, Cheryl, Sonal, Teresa, Lydia Montero, Henry, Margaret, Riston, Milburn, Mercia, Mervick, Michael, Jyoti, Nancy Lobo, Pradeep Menezes, Priya, Wilson, Princeton, Winston, Violet, Reena, Arun, Teresa, Kashmir, Rita, Tara, Vrunda, Rocky, Renvik,
कॅल्विन विशेष सोम्याच्या समर्पण देऊया. समर्पण देऊया. रॉकी सोम्याच्या समर्पण देऊया. एरिक या भावाक सोम्याच्या समर्पण देऊया. इवेत विळबडीचे अवैक विशेष तुझे खात जेजू स्पर्श करून दे माग्या. हरिये गरजो सांगाता समर्पण देऊन क्लारा आळवा या बहिणीसमोर सिनेलाक समर्पण देऊया. तरी हातोय बाग इकडे बोर गट्ट तला स्तुती करूया. हालेलुया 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 हालेलुया. शिराला बरादी बर शिराला बरादी गिरा बरादी बर शिरा बरादी गिरा बरादी बर शिराला बरादी गिरा बरादी बर शिराला बरा बरादी गिरा बरादी बर शिरा बरा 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 लिया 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 लिया. सुम्या तुका अर्गा महिमा स्तुती आराधन या सक्रमेंतांत तुझी बेस समा तुझ्या भुरग्याचे तू ओतलाय. आज कितले जणांच्या मागण्याची गरज असा. आज तुझ्या समर्पिता प्रियाक ताजे दुसरे नव्या कामाचे जे किती प्रोसिजर असा तुझी खुशी वय जाला ताका उक्ते जावन दी आणि ताका जळवायन तू सोलनवर मागता देवा. लीनाबाई हॉस्पिटलांत असा विशेष तिका स्पर्श कर देवा. कितले काळ जरी जोडी समस्या असतात. मेल्सी रॉड्रिगस भाव देवा या बहिणीचे हे गरज समर्पिता आणि याला कितले जण विंगड कर्ज पसत मागून असतात. कोर्टाचे केस असा जागेचे समस्या असतात कामाचे समस्या असतात सगळे तुझ्या हातात उभारता. जेसू तू आशीर्वादा दिवस देव आशीर्वादा या सक्रमेंतांत तुझ्या भुरग्यांचेर देवय. आमेन आमेन. आमची तकली आम्ही बघूया सक्रमेंतात असल्या जेसू मुखार. आज ताणे आमचे सर्व भार वावयल्यात. आज आम्ही कितेच आमचे थंय उणेपण ना. कित्याक आमचे उणेपण ताच्या कुर्साच्या कष्टांच्या मरणाच्या पुण्यान सगळे फिल जाला. ताच्या घयावरवी आम्ही बरी जाल्या. ताच्या घयावरवी आमकां सुटका मेळ्ळ्या. ह्या सोम्याचे आशीर्वाद आम्ही जट घेऊया. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Praise the Lord. Praise the Lord. आज सबार जणांक जेजून आपणला स्पर्श केला देवाक आमी अर्घ दिया. आणि थोड्यांनी टेस्टमनी धाडले आसा आज शेअर करूंक जावना. फाल्यां ह्या मुखल्या दिसांनी शेअर करता. तशेंच कोणाय की तुमकां आमच्या मागण्यान बरेपण लाभलें तुमकां टेस्टमनी धाडूंक आसा या तुमकां खंयची पेटिशनां धाडूंक आसात या तुमकां आमचे झूमाचे लिंक जाय 9900332411 परतो नोट करून घेया 9900332411 या नंबराक तुमची मेसेज तुम्ही तुमचे टेस्टमनी तुम्ही रेकॉर्ड करून धाडा. हर एक दिसा सांजे आमचे इंटरसेसरी मागणे आसा तुम्ही जॉईन जाया. हेरांक तुम्ही सांगा. तशेंच फाल्यां सकाळच्या मागण्या उपरांत ब्रदर फ्रांसिस लोबोसो टॉक आसतलो युट्यूबाचेर जेजूच्या अमोल रक्ताच्या पदव्या विशयांत 8वो भाग फाल्यां आसा. तुम्ही कोणे ताची शिकवण आयकवना स्टार्टिंग ऐका भारी बरी शिकवण आत्मीक वाडावळे खातीर मस्त गरजेची ता देखून तुम्ही ऐका आणि हेरांक तुम्ही लिंक धाडा. देव तुमकां हर एकल्या आशीर्वादांनी बेसावांनी आणि कृपेन भरून दी. Praise the Lord. God bless you. Praise the Lord. Thank you. Same to you, brother. God bless.
Good night.